नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपाली पुनश्चा नमो नमो सर्वंगारा सक्रामेतां कारच्चा नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपाली पुनश्चा नमो नमो सर्वंगारा सक्रामेतां कारच्चा सुतीर्थ आमकां मेळोंक रावला देवोण लिपून तुझे उड्याचे रूप घेतला उड्या वायनारी तू आमचे कान सारता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपाली पुनश्चा नमो नमो सर्वोन्नता सक्रामेतां कारच्चा जेसू तुका सांगो आयल्या तुझे पान पुसवून आशीष हंगारावला ये जेसू ये आमकां मेळोंक तू ये तुझे कृपेचे पेन्या भंडार घेऊन ये नमो नमो जेसू क्रिस्ता पुण्यारूपाली पुनश्चा नमो नमो सर्वोन्नता सक्रामेतां कारच्चा Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. मुगाळ बाबा बहिणीनो या प्रशांत सकाळीच्या वेळार या सुबेद देव तेंपलांत आमी सगळीं सांगात आयल्या सक्रामेंतांत आसच्या जेजूच आराधन करूंक आमी सांगात आयल्या हो थोडो वेळ आमी सोमिया सांगाता करसुया सोमिया लागीं आमी मागया सोमिया लागीं आमी बेसावा मागया दोन हजार वर्सां आदीं जेजू 12 वर्सांचो आसतना देवळाक वचून जाणट्या आनी बुदवंतां मदें बसून तांकां सवालां घाल तांच्या सवालांक जापी दिल्लो जेजू आमचे मुखार आसा
सिनागोगांनी देवाळांनी शिकून दिल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. हळ्यांनी गांवांनी शारांनी दोंगरांनी शिकून दिल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. पिडे सांगून केल्लो देमसार लागलेल्यांक सुटका दिल्लो मेल्ल्यांक जीव दिल्लो कुरड्यांक दिश्ट दिल्लो मोन्यांनी उलयशे केल्लो तोंड्यांनी सलशे केल्लो केप्प्यांनी आयकोशें केल्लो कोडकारांक गूण केल्लो आरेगारांक सलशें केल्लो सकड तराची पिडा शिडा गूण केल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. कश्ट तेल्या लोकां सांगता निर्गतिका मदें अन्याय जाल्ल्या लोकां मदें पातक्यां सांगता भुरग्यां सांगता सिसां सांगता आसुल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. म्हजो जेजू तुजो जेजू आमचो जेजू आमचे मुखार आसा. देवाचो मोग कितें म्हणून आमकां समजयल्लो आनी आमी कशें देवाचो मोग करूंक जाय आनी देवाच्या मोगांतावन हे पेल्यांचो कसो मोग करूंक जाय शिकयल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. हांव बरो गवळी हांव खरी दाखवाल हांव जिविताचो उंडो हांव जिविताची झर हांव खरो देव नीज देव देवाचो एकलोच पूत सर्गा संवसार सोदनी आमचो इश्ट म्हणलो तोच जेजू आज आमचे मुखार आसा. मनशा कुळाक सोडवून दिल्लो सोडवून दिवच्या खातीर खुर्सार मेल्लो जिवांत जाल्लो सर्गांतावन देवून येवन आमच्या जिविताचो उंडो जाल्लो तोच जेजू आमचे मुखार आसा. आमी ताच्या मुखार दिंब्यांनी पडून आसा. 2000 वर्सां आदीं आसुल्लो जेजू तोच जेजू आज आमचे मुखार आसा. त्याच सोम्या मुखार आमी सरपडून मागया. त्याच सोम्याचें आमी आराधन करया. त्याच सोम्याक आमी स्तुती होगलाप दिवया. त्याच सोम्या लागीं आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. त्याच सोम्याच्या पांयां तळी आमच्या कुटुंबाक आमी समर्पण दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू होगळप तुका सोम्या जेजू होगळप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू होगळप तुका सोम्या जेजू होगळप तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सोम्याचे आराधन करून गावया गीत. जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका हें गीत आमी सांगात म्हणया. जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन
तुका उड्या रूपार तू लिपोन आसा दैवीक तुजो मोग वांटून आसा उड्या रूपार तू लिपोन आसा दैवीक तुजो मोग वांटून आसा कुर्बेक तू आमकां मेटून आसा पवित्र सांगात तुजो दिवून आसा जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कुर्बे सागोरा आराधन तुका येशू वंदरा आराधन तुका स्वामी जेसू तू आमचो आसरो तुझे बिना कोण आमकां दुसरो स्वामी जेसू तू आमचो आसरो तुझे बिना कोण आमकां दुसरो सौम्या जेसू तू गवळी बरो तुजो आमच्या जियेचो एकच तारो जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कुर्बे सागोरा आराधन तुका येशू वंदरा आराधन तुका मगजनो या देव तेंपलांत कुसेसांव मायेक समर्पण दिल्ल्या या सोबीत मंदिरांत आमी लागशिल्लीं पयशिल्लीं भुरगीं व्हडां युवा जनां सगळीं आमी सांगात आयिल्ल्या सक्रामेंतांतल्या जेजूचें आराधन करूं आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवंक फाटल्या नोवेनांनी येवन आमकां मेळिल्ल्या बेसांवा खातीर उपकारा खातीर आमचे मागणे आयकून आमकां मेळिल्ल्या सर्व गरजे आशिर्वादा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवच्याक परत ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसां तर आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकाराक अर्गां आमी दिवया आमची जबाब अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मोदें आसच्या अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता अंकवर मरेच्या पुता अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवून केल्लेल्या अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता आमकां बरवोसून भरलेल्या अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता सर्व देण्याच्या दातारा अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता आमच्या इश्टा अर्गां आनी वकलाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्ता आमकां तुज्या पुताच्या कुडी
रक्तान जिवान भरलेल्या आनी होगळाप तुका सोम्या तुजी प्रतिरुपां जावन इगर्ज मतेन आमकां ह्या जागाक दिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सोम्या जेजू भवर्तच्या जोम्यान तुजो संगात आमकां दिठाय देखून होगळाप तुका सोम्या जेजू जेजू क्रिस्त आमकां तुज्या सारक्याची आनी आमकां स्वरुपाची जावन रचलेल्या खातीर जेजू क्रिस्त आमकां क्रिस्ती भवर्तांत भाग घेवचे भाग फावो केल्ल्या खातीर बरेपण आत्मीक घटाय आमकां दिल्ल्या खातीर जेजू क्रिस्त जनवयाच्या बुदवंतकायेचें देणे आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमकां बरें फिरगस कुटुंब फावो केल्ल्या खातीर आमकां देणी आनी तालेंतांनी आमकां भरिल्ल्या खातीर अर्गानी होगळाप तुका सोम्या जेजू शगुणे बरीत जिणी आमकां जियोक फावो केल्ल्या खातीर दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां भलायकी फावो केल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आवय बापायचें देणे आमकां फावो केल्ल्या खातीर कुटुंबांत भुरगीं बाळां आमकां दिल्ल्या खातीर भुरग्यांक शिकूंक बरी समजोणी दिल्ल्या खातीर वस्ती करूंक आनी न्हेसोवंक आमकां बरें वस्तेगर न्हेसोवंक वस्तूर फावो केल्ल्या खातीर बऱ्या जिणेच्या सांगात्यांक फावो केल्ल्या खातीर शांत समाधान आमकां दिल्ल्या खातीर आमच्या वावरां आनी योजना आमकां सफळ केल्ल्या खातीर पावसा वेळार आमकां सर्व विघ्नान वरांतले राखून व्हेल्ल्या खातीर बरें बेळें आमकां दिल्ल्या खातीर पयना वेळार आमकां सुरक्षीत रितीन राखिल्ल्या खातीर परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या भावा भयणीक राखिल्ल्या खातीर गडगड्या जगण्यातल्या आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर मारेकार पिडेत हावन आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर मगलो उपकार आमकां तुवें फावो केल्ल्या खातीर कश्टाकांता वेळार आमकां स्पंदन करच्या बऱ्या मनशांक फावो केल्ल्या खातीर सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्ल्या ल्हान ल्हान उपकार जावंक पुरो त्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. कीर्तन 30 आनी 5 वाक्य 18 म्हणटा व्हडल्या सभेंत हांव तुका अर्घां दितलो लोक एकठांय जाता थंयसर हांव स्तुती गायनां होगळाप दितलो. कीर्तन 69 वाक्य 30 सांगता गायन करून हांव देवाच्या नांवाक स्तुती करतलो अर्घां घेतानी हांव ताची वडवीक गायतलो. हेंच मनान घेवन आतां आमी एक अर्घां गीत आमी गावया. सौम्य विचित्रा सगळ्या मोच्याची विठा स्वादी तुची दैवी पुत्रा गस्ता सैकानी संसारा तुवें केल्याय सौम्या विचित्रा सगळ्या मोच्याची विटा स्वादिक तुझे दैवी पुत्रा गस्ता सैकानी संसारा मोजो जीव सौम्याची वडवी गाता मोजो आत्मा ताचे थंय संतोष पावता माता सुपारता वैभव ताचो प्रकट जाता मोजो जीव सौम्याची वडवी गाता मोजो आत्मा ताचे थंय संतोष पावता
वैभवताचो प्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुझी वर्णिता अंतराळ पाताळ सरना वाटता आळ्यान सोम्या तुझो प्रस्ताव मोसो जीव सोम्याची वडवी गाता मोसो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रस्ते माता सुभारता वैभवताचो प्रगट जाता वैभवताचो प्रगट जाता मगचनो देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक ते दोन दारीच्या तलवारी परी आमचें काळीज आमचें मन आमचें सर्वस्व तें शिंदूंक शकता त्याच देवाच्या उतराक आयकूंक आमी उबे रावया जुबां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता दुसऱ्या दिसा सकाळी भोव फांत्यार तो परत्यान देवाळाक आयलो लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातच बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो तो वळ प्रद्वार करतनाच आदारलेले एका स्त्रियेक शास्त्री आनी फरिजीव ताचे सरशी हाडून आयले जोम्या मदें तिका उबी करून ते म्हणा लागले मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदरतनाच संपडली तसल्या स्त्रियेक पात्रांव जिवेशी मारे जाय म्हणून मोइजेनस नियम शास्त्रांत फरमायला पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव माणसो तांच्या सवालोचो इरादो आसलो पूण जेजू सकला बगोवन आपल्या बोटान धरणेन बरो चार पडलो ते थंय रावून सवालांक घालीत आसले देखून तो नीट रावून तांकां म्हणालो तुमचे मदलो पाताक नातलोलो तिका पयल्लें फातर मारूं उपरांत तो परत्यान बगोवन धरणेर बरोवंक पडलो हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मलगड येता निमाणो पर्यंत तेंचे निकळ्ळे उबी आसलेले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलोच जेजू नीट उबो रावून तिचे लागीं म्हणालो बाये ते सक्कड खंय कोणेंय तुका गुन्यांवकार केले नांदनिया म्हणाली ती जेजून तिका म्हळें हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना वच आनी मुखार तशें करिनाका देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता दयकन बसात मगचनो एक घडीत सुवातेंत आमी आयकलें सकाळी न्हय दनपारां न्हय सांजेर न्हय बगार भोव फांत्यार भविश्या 4 वा 5 वरां जावंक पुरो जेजू देवळाक मागोवंक गेल्लो थंयसर बसून तांकां तो शिकोवंक दिवनासलो तबळ फरिजीव शास्त्री एका स्त्रियेक धरून ओडीत येतात आनी जेजू मुखार तिका लोटून घालिनात जेजू मुखार तिका धरणेक शेवटिनात जेजू मुखार तिका उबी करतात उबी करून जेजूक सवालां घालतात मोइजे प्रमाणे प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रियेक फातोर मारून जिवेशी मारूंक जाय म्हणून मोइजेन फरमायलें आसा तूं कितें सांगताय तांचो उद्देश जेजूक शिरकावन घालचो पूण तूं कितें सांगताय म्हणून जेजूक ते सवालां घालतात जेजू कांय तरी उलयलो गे
जेजून कांय तरी तांकां जाप दिली गी खंडीत जावन जेजून जाप दिवना. दुसऱ्या सुवातीनी पळया ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशी येवन म्हणालो सासणेक जिबी जोडिजे जाल्यार हांवें कितें करी जाय. जेजून सट्टकन जाप दिली उपादेस पाळ. एक स्त्री रक्तस्रावाची स्त्री जेजूक आपोवन नगून जाली. जेजून सट्टकन विचारलें कोणें म्हाका आपडलें. जायराच्या धुवेक गूण करच्याक शतापती जावं पुरो जेजू लागीं येवन विचारतना म्हजे धूव मरणाच्या तणीर आसा, म्हजो नौकार मरणाच्या तणीर आसा, ताका आपोवन गूण कर, तुज्या बाबर्तान तुका गूण केलो वोस म्हणून जेजून सट्टकन जाप दिल्ली आसा. पूण ह्या घडितांत जेजू कांयच उलयना, कांयच उलयना. ओगो रावता, बसता आनी धरणीर बरोवंक लागता. कितें बरयता तें आमकां प्रमोक न्ही. जेजू बसता आनी धरणीर बरोवंक लागता. पूण उबे रावून आसले सक्कडी जेजूक सवाला वयर सवाला घालून आसतात. आनी ह्या वेळार जेजू उबो रावता आनी पयले पटी उलयता. कितें म्हणटा तुमचे मदें कोणी पाताक नातलेलो आसा जाल्यार पयलो फातोर काडून तिका मारूं. तुमचे मदें कोणी पाताक नातलेलो आसा जाल्यार पयले फातोर तिका मारूं. जेजून तांचे अंतस्करण उक्ते करता. जेजू तांचे काळोख अंधकार कितें तांच्या काळजांत आसुल्लो, तांच्या अंतस्करणांत कितें काळोख आसुल्लो, तांच्या काळजा मनांत तांच्या जिणयेंत कितें काळोख आसुल्लो तो उक्तो करता. तांकां समजयता हर एकलो पातकी मनीस, हर एकल्यान तें उणेपण आसा, हर एकलो अस्कत, हर एकल्यान तें पातक आसा. आनी त्या पातकांत हांव भायर येवच्या खातीर हर एकल्याच्या ताच्या सांगता ताच्या समोर आशिल्ल्या सगळ्यांक तो सांगता. असो परिणाम कितें जालो. मलगड्यातावन ल्हाना पर्यंत, मलगड्यातावन भुरग्यां पर्यंत थंयसर आसलो एकलो सुमेत थंयसर रावनासतना सक्कडी फाटी गेले. कित्याक तांकां कळ्ळें आमी पातकी, आमचें थंय अस्कत काय आसा, आमचें थंय उणेपण आसा, आमचें थंय पातक आसा म्हूण तांकां केदाळा समजलें. थंयसर एकल्यातावन एकल्या फाटल्यान पाटापाट कळते खंयसर तावन गेले. थंयसर उरलो जेजू मात्र. स्त्री आनीक जेजू सांगता उबे आसले. तिणें मागजे आसले सोम्या म्हजी काकुळट कर, म्हाका बचाव कर, म्हाका बक्षी, हांवें पातक केलां खरें म्हाका बक्षी म्हूण तिणें रडजे आसले, तिणें मागजे आसलें. पूण ती स्त्री उबीच रावून आसा. जेजू धरणीर आसा, सगळी लोक उबो आसा. आनी ह्या वेळार जेजू तिचे सांगता आतां उबो रावता आनी पयले पटी त्या स्त्रिये लागीं उलयता. खंय आसात तीं? तुका वोन हाडिल्लीं मनशां खंय आसात? तुका पात्रांक जाय म्हणले ती मनशां खंय आसात? खंय गेल्यात? ती म्हणली कोणूच ना सोम्या, सगळी गेले, कोणेय म्हाका गुन्यांवकार करूंक ना सोम्या. आनी ह्या वेळार पयले पटी जेजू तिका जाप दिता. जेजूनी तिचें पातक खंडन करूं ना, जेजूनी तिचेर अपराध मांडूंक ना. कित्याक बाये तुवें अशें केलें? कित्याक अशें तरी केलें तुवें? कित्याक ह्या रितीची जिणी तूं जियोन आसाय? कित्याक अशें खोटी जिणी तूं आदारून आसाय? कित्याक तूं अशें करताय म्हणून जेजून तिका सवाला घालूंक ना, तिचेर अपराध मांडूंक ना, तिका परिक्षा करूं ना, कितेंच सांगूंक ना. बदलाक जेजू एक सांगता बाये हांवी तुका गुन्यांवकार करिना, हांवी तुजें पातक पळयना, तुका बक्षिता, पूण आनी मुखार तशें करिनाका, पूण आनी मुखार तशें करिनाका. वैमुखाच्यानो कुमसाराच्या सक्रामेंतांत एन्स आजाप घडटा. कुमसाराच्या सक्रामेंतांत असलेंस आजाप करता. देवान ती पदवी याजाकांक दिल्या आनी याजाक हर एकल्याचें पातक ह्याच रितीन बक्षिता. पूण आमी उक्त्या मनान कलत्या काळजान कशें सोमी कलतो जावन आसलो त्या तसल्या कलत्या काळजान आमचें तें आसलें उणेपण उक्तें कर. आमच्या काळजा मनान कितें बेजाराय आसा, कशें दूख आसा, कोणा तरी बगसूंक आमकां तयार आमी ना, आमचें तें पातकाचो काळोख आसा, अंधकार आसा, तें सगळें उक्तें करून एक सुटावे कुमसार जाल्यार खंडीत जावन जेजू आमकां आयकता, आमची पातकां बक्षिता. तीस काकोळ कितें त्या प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रियेक मेळ्ळी तीस काकोळ आमकांय तो दिता आनी सांगता आनी मुखार तशें करिनाकात. आमच्या जिणी बदलोवच्याक आनी एक अवकाश सोमी आमकां दिता. आमचें तें आसचें उणेपण पातक कसलेंय जावं पुरो,
ल्हान पातक जावं पुरो, व्हड पातक जावं पुरो, महान पातक जावं पुरो, सोम्या मुखार कलतेपणान आमी आयल्यार कुमसारांत आमचें अंतस्करण उक्तें करून ह्या जागा मुखार आमची पातकां सांगल्यार तस्सो कुर्सायल्लो जेजू तिस्स कृपा थंय आमकां दिता. आनी आतां आमी आमचें पातक वळखून सोम्या लागीं आमी बक्षान मागया. एक गीत आमी गावया. काकून मोची कर देवा, काकुळ ती सोतू साकू, अपराध मोचे दोन काढणे तर म्हाका कर, ही वापरास दवो कर. काकुळ मोची कर देवा, काकुळ ती सोतू साकू, अपराध मोचे दोन काढणे तर म्हाका कर, ही वापरास दवो कर. ही निर्मळ काळी सृसंती, नवो आत्मो मोचे भितर घाल, उल्हासा सोनात म्हाका परत आयकोंक दी, सडवणे सो संतोष ती सांबाळ. एक नितळ काळी सृसंती, नवो आत्मो मोचे भितर घाल, उल्हासा सोनाग म्हाका परत आयकोंक दी, सडवणे सो संतोष ती सांबाळ. काकुळ मोची कर देवा, काकुळ ती सोतू साकू, अपराध मोचे दोन काढणे तर म्हाका कर, ही वापरास दवो कर. ही वापरास दवो कर. ही वापरास दवो कर. मगचनो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दिंडी घालया. जेजू आमचो दैवीक वैज, आमची बोळ आमची सकत जेजूच्या कृपेंतावन आमकां मेळटा. बबरतावन दुबावन आसतना मागले खंडीत जेजू आमकां दिता. थोड्यांक जेजून आपूण गूण केले, थोडी जेजूक आपूण गूण जाली, हेर थोडी तांच्या बबरताक लागून गूण जाली. जायराच्या बबरताक लागून ताची धूव बरी जाली, शतपतीच्या बबरताक लागून साकोर बरो जालो. अशें सबार अजापां पवित्र पुस्तकांत आसात आनी खंडीत जावन आमच्या जिवितांत जाल्यात. तर ह्या वेळार प्रत्येक रितीन पवित्र सभे खातीर आमी मागया. पवित्र सभा सोलून वचा पापा साहेबाक दैवीक जानवाय सकत गरज आसा, ताच्या खातीर मागया. ताणें मांडून हाडलेली सगळी योजना सुफळ करून दी. पवित्रत्म्याच्या सक्तीन भरून सगळ्या संवसारांत जेजूची सुवार्ता परगट करून ताका जाय अशी कृपा आमी मागया. आमच्या दियेसुजेच्या गुवळी बापा पासत आमी मागया. आमच्या पिरगजन सेवा दिवच्या ह्या जाका पासत आमच्या दियेसुजेच्या आनी पर गांवांत मिशनरी गांवांत वावर करच्या सर्व ह्या जाक धर्मीक बाबा भयणी पासत लायक मिशनरी पासत आमी मागया. आमच्याच कुटुंबा पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या दादल्या बायल्यां पासत, भुरग्यां बाळां पासत, प्रायवंत पिडेस्त बाबा भयणी पासत आमी मागया.
आमच्या युवा जाणां पासून मागया सबार जण शिकून आसात आनी हेर थोडे इंटरव्यू दिवन कामाच्या सोदनेर आसात। इंटरव्यू पास जाल्यात कामाक आपोवणें मेळोवना, राखून आसात, अत्रेगून आसात, कंगल जावन आसात। तांकां तांचे पासून आमी मागया। आज प्रत्येक रितीन काजारां जोड्यां पासून आमी मागया। तांचे मदें मोग संबंद बरो आसूं दी। जे कितें देवान तांकां सांगात हाडलां तेंचें सांगातपण आखेर पर्यंत जिवनचे पासून आमी मागया। समेस्त बाबा भयणीक आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक समेस्तांक सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या पांयां तळा समर्पण आशिर्वाद मागोवंक आमी आयते जावया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतान। येद्या व्हडा सक्रामेंतान सुस्तांक नामान करुया पुर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आधार्या सुलवोन बेचन क्रिस्त्या बाबार्थाचे मोर्तेव्या ससे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जा पृथ्वी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान सीता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समा समी नावर्ता प्रार्थया Isumia Jesu Christa ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांत सोगडास तुवें आमकां सोडला। तुजे सुडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांत आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर। जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना। आमेन। Spirit kalsan tuka hasita तुझे मरण जीवन पोळामी समरता सगळी जीवना तुझ्या आमी पाखेता सौम्या जेजू क्रिस्ता बोऱ्या दोळ्या सुकून गेल्यो शिळ्यो आमी तुज्यो विना तुझ्या आमकां राखून एकना आनवारांतली आमकां निवा सगळ्या तुझ्या नांवान आमी सांगता मेळ्या संतोष बोरी काळजान तुका हरसिता जुवान पिरेरा तिच्या इराद्यां खातीर आमी भेटोवची। आज आमचे संगत आसा मनदेव बाब
विवेक दीपक पिंटो बेंदूर फिरगजेचे सहायक विगार तुमचे नवी तांकां हांव मोगाचो स्वागत मागतां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजूचें आराधन करून आतां हे भोव पवित्र येवकारीसान भाग घेवच्याक आमी मुखार येवन आसा. आयच्या सुवातेन जेजू दाखामळ्यांतल्या एका धनियाची ओपार आमकां दिता. कसो दाखामळ्यांतलो धनी ताच्या साकराते उदार जालो, हुस्को दाखोवन जियेलो गी त्याच प्रमाणे जिवच्या जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. ख्रिस्ती धर्मांत उदार जावचें, सेवा करचें, मोग करचो, भोगसाणें दिवचें हें जेजून आमकां शिकयली शिगुणां ती समजून सारके रितीन जिवच्या जेजूचो आदार आमी मागया आनी आमी मिसाचें बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्याक आमच्या पातकाचें उणेपण आमी वळखून घेवया. आमी पातकी म्हणल्यार वळखून सांगात आमी म्हणया, हांव पातके सर्व पदवेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगिवन सदां सामको मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट, सोमिया काकूट, Krista काकूट, Krista काकूट, सोमिया काकूट, सोमिया काकूट. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतेल्यांक दिसान आसलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे पुरी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या गवळ्या विरोध प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गवळ्याचे काटा. गवळ्यांनी हिणाक पोसूंक जाय न्हय. तुमी दूद पियेतात, लोवेची वस्त्रां न्हेसतात, सरबेल्ल्या बकऱ्यांक मारतात, पूण हिणाक तुमी पोशिनात. अस्कत्यांक तुमी घट करूंक नात, पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक नात, गायिल्ल्यांचे गाय तुमी बांदूंक नात, वाट सुकतेल्यांक तुमी पाटी हाडूंक नात, सांडलेल्यांक तुमी सोदूंक नात आनी घट आसलेल्यांक तुमी जबरदस्तेन चलयल्यात. कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बकरे शिंपडले आनी रानवट मनजातीच्या घासांक सांपडले. म्हजो हिंड
हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोंवूंक लागलो. म्हजो इंड आख्ख्या संवसारार शिंपडलो. कोणूच तांची पर्वा करूंक ना, कोणूच तांकां सोदून वचोंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचें उतार आयका. म्हज्या जिवाचो सपूत उलयता तो सर्वेस्पर देव. म्हज्या इंडांक लुटलो आनी गवळीना जावन तो रानवट मनजातीचें काण जावंक पावलो. देखून म्हज्या गवळ्यांनी म्हज्या इंडाची पर्वा करूंक ना. बागार आपणाकच पोसलें आनी म्हज्या हिंडांक पोसोंक ना. देखून गवळ्यानो, सर्वेस्पराचे उतार आयका. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या गवळ्या विरोध आसां. हांव म्हज्या हिंडाक तांच्या ताब्यांतलो घेतलो आनी म्हज्या हिंडाक पोसोंक हांव तांकां दिवचो ना. हे परी गवळी आनी आपणाकच पोसचे नात. म्हज्या बकऱ्यांक हांव तांच्या तोंडांतलें सोडयतलो आनी ते आनीक तांचें काण जावचें नात. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक सोदून येतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. देवाचें उतर हें. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोगाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां, तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचो ना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दिता. श्लोक. कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मनां हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन वमताता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कड्डी जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदां काल हांव जियेतलो. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. मतेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक येवपार सांगले. सर्गींचे राज अशें म्हणयत. एकलो धनी आपल्या दाखामळ्यांत दीस कुलींच्या आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठोवन भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक ₹1 लेखून मजुरी दिता म्हणून निश्चित करून ताणें आपल्या दाखामळ्यांत तांकां कामाक धाडलें. सकाळीच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाखामळ्यांत कामाक वसा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दनपाराच्या चडून 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी संजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीक थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावून कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणीय आमकां कामाक दवरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाखामळ्यांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळा सोदनी आपल्या मकादमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी. निमाणे तावन सूर करून पयल्या पर्यंत दिवन वच.
तवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जोन एकलो 1 रुपया नाण्या लेखून मजुरी घेवन सरलो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्याची सर्ती आयली. आपणाक चड मेळटले म्हणून तांणी चिंतले, पूण तांकांय मेळ्ळे जण एकल्याक 1 रुपया नाणें. तो घेवन धनियाक पुरपुरोवन तो म्हणालो, निमाणें कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी कर्कट्या वतान पडून दीसभर घडल्याव जाल्यारय आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धनियान तांच्या मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, अळयिश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखून मजुरी घेवंक तूं ओपल्लोय न्हय. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्लें तितलेंच हांवें निमाणें कामाक धरलेल्यांक दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें, वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्याक तोपता. अशें जी कोण निमाणी आसा ती पयलीं जातली आनी जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातली. देवाचे वतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तई मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, एक बरी आनी अर्था बरीत एक ओपार जेजून आमच्या मुखार दवरल्या. जिनियेंत जाय आसली सक्कडी लिसावा ह्या एका ओपारींत आसात. ही ओपार आमी एकच रितीन पळयचें म्हणना, दुसऱ्या रितीन आमी पळोवंक जाय आनी त्याच खातीर जेजून आमकां आपोवणें दिलां. पळया, ह्या ओपारींत धनी फांत्यार उठोवन कामागारांक आपोवच्याक वेता. जावं पुरो ताका 2 तावन 5 एकरे जागे आसलो जावं पुरो. त्या तितल्या व्हडा जाग्यान काम करचें जाल्यार दाखा म्हणलो म्हणटा आसतना वा तो काडूंक वा लावंक गी खंयच्या एका कामाक जावं पुरो. पूण कामागार मेळना म्हणल्यार चिंतपान तो सकाळी वेग्गी उठोवन वचून कामागारांक आपोवंक वेता. आनी थंयसर थोडे जण मेळटात आनी तांचे लागीं संभाशण चलता. म्हज्या घरा कामाक आसात, कामाक येया, हांव तुमकां 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी दिता. उणेय न्हय चडय न्हय, एक एवरेज एक दिसपट्ट्या ग्रासा कितें जाय तें हांव तुमकां दितां. आनी त्या ओपोवन ते कामाक येतात. आनी अशें परत धनी 9 वरार 12 वरार दनपार 3 वरार आनी फकत सांजेर 5 वरार परत्यांनी भायर सर वचून तेंच सांगता. हांगासर कित्याक वेळ पाड करनासात. कोणीय तुमकां कामाक आपोवना की म्हज्या घरा काम आसा येया आनी हांव तुमकां दिसाक जाय पडटी मजुरी दिता. कितें दिवंक आसा तें हांव तुमकां दितां. असल्या कंडिशन घालून ते सक्कडी ताच्या घरा कामाक वेतात. कित्याक तुमी वेळ विपाडतात. म्हज्या घरा कामाक हे आमी तांकां आपण व्हरतात. सांजेचो वेळ आयलो मजुरी दिवंक. दिसभर तांणी काम केलें, 5 वरांच्या आयल्यांनी काम केलें, सकाळ तावन आयल्यांनी काम केलें. आतां वेळ आयलो मजुरी दिवंक. आनी मजुरी दिता आसतना त्या धनियाक पयलें कोण आयल्या ताचे तावन मजुरी दिवी येत आसले. तो मजुरी घेतो सीदा वेतो. कित्याक ताणें आखेरी तावन दिलें. आखेरी तो पयले दिल्ल्यान पयल्याक वचून पावता आसतना ताणें सवाल विचारले. आखेरीचो आयिल्लो फकत 5 वरार आयिल्लो म्हळ्यार 5 वरार धनी आपोवंक गेल्लो. धनयान आपोवन त्याच्या घरा कामाक येता आसतना 5:30 जाली जावं पुरो. ताणें काम केल्लें खंय अर्ध्या घंट्याचें कोणना. ताकाय 1 रुपया लेखान ताणें मजुरी दिली. आखेरेक मेळ्ळी 1 रुपया. पूण ताणें पयल्याक आयिल्ल्याक दिल्लें तर तो घेवन ताचे इतल्याक वेतो. आखेरी तावन दिवंक सूर केल्ल्या वरवीं आखेरेच्यान पयलें कोण आयिल्लो ताका धनियाक सवाल घालता. हांवें सक्कडी मस्त काम केलां पूण आमकां दिलें तीच मजुरी. हो अन्याय न्हय गे. निजायकी खंडीत जावन आमच्या लेकार तो अन्याय. तांकां चड दिवचें आशिल्लें. आखेरेक आयिल्ल्याक कितें उणें दिवचें आशिल्लें. 1 रुपया तावन अर्दें कितें त्या दिसाचें आसा मात्र दिवचें आशिल्लें. पूण आमी ही ओपार अनेका रितीन पळोवंक जाय. अनेका रितीन पळोवंक जाय. आमी चिंतचे आसा हो धनी पिसो कितें. पूण आमी अनेक रितीन चिंतल्यार धनियाक लॉस वय की न्ही. ह्या ओपारींत आमी पळयल्या धनियाक लॉस. ताणें तितले पयशे व्हरून दुसऱ्या दिसाक लोकांक कामाक आपोवन ती मजुरी तांकां दिवी येत आशिल्ली. पूण सांजेच्या वेळार वचून त्याच मनशाक आपोवन ताणें तितली मजुरी दिल्या ताका लॉस न्हय गे. कितें धनियाक तकली मनी पिरवल्या गे. तकलेंत अस्कस जाला गे.
वो ताका पिशेपण लागलां हें म्हणलें चिंताप आमचें आमी तें चिंतचें सारकें पूण जेजून सांगिल्लें आसा देव कितें चिंता तें मनीस चिंतिना मनीस कितें चिंता तें देव चिंतिना दुनियान कितें बरें केलें दुनियाचें चिंताप कसलें जावन नाशिल्लें दुनियान चिंतिल्लें सारकें गी वो दुनियाक कितें बरें चिंतूंक आशिल्लें जावं पुरो सकाळीं आयिल्ल्याक की संजेर आयिल्ल्याक तीस मुजीर दुनियान कितें तें कित्याक दिलें संजेर आयिल्ल्याक दुनियान कित्याक ही मुजिरी दिली म्हळ्यार धनी तांचे कुटुंबा विशीं चिंता दुनियान तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर चिंता जर तर तांकां तो दिना तर तो आनी ताचें कुटुंब भुकें नित्तें कोणना तांकां दिसपट्टो ग्रास मेळटो ना कोणना तांकां जाय अशें खाण जेवण दिसपट्ट्या ग्रासाक कितें जाय तांकां मेळटें ना कोणना त्या देखून धनी तांचे विशयान चिंता त्या मनशा मात न्ही तांच्या कुटुंबा विशयान ती चिंता त्या देखून तो दिसपट्ट्या ग्रासाक कितें जाय तें एक मजुरी तो तांकां दिता हें दुनियाचें चिंता मनशा प्रकार चिंतचें हें दुनियान आमकां अन्याय केला दुनियान आमकां सड दिवचें आशिल्लें म्हूण आमी चिंता पूण धनी तो कोण अखेरेक आयिल्लोय तोय ताच्या कुटुंबा खातीर वावरूंक आयिल्लो ताच्या कुटुंबाच्या ग्रासा खातीर आयिल्लो कुटुंबाक कितें म्हूण दिचें म्हूण आयिल्लो तें चिंतून धनी त्या कुटुंबाक दिता मोगाच्यानो आमच्या कुटुंबांत ती अशेंच घडटा आमचें कुटुंब काजारी जोडी आमची जिणी येस ओपारेक आमी घालून पळोवया काजारी जोड्या मदें जायते मनस्ताप येतात काजाऱ्याच्या दिसा एकामेका भास दिता सांगाता राव पूण थोडे पटी वारें वादळ वा विकाळ कितें चिंताप मदें येता आसतना वारें वादळ उरता पूण तांचे पैकी कोण एकलो बरें चिंतीत जाल्यार हे ओपारींत दुनियान चिंतिल्ले परी आनी एका रितीन तो चिंतीत जाल्यार खंडीत जावन काजारी जोडी बऱ्या रितीन जिवंक शकतात तांचे मदें मनस्ताप आसूं पुरो ते तांच्या दोगां मदेंच इत्यार्थ करूंक जाता कित्याक एकल्यान समजून घेतल्यार पुरो एकल्यान त्या वेळार ओगो रावल्यार पुरो सक्कडी सोमा जाता आमच्या कुटुंबा जिणेंत ती तशेंच जायते पटी वार उलोवचें झगडो करचें विविध रितीन मनशांनी इनवॉल्व जावचें सक्कडी वांटे पाटे करचें दुसऱ्यांनी आनी त्या वेळार आमी समजून घेवन ओगो रावन सोंसणीकाय घेवन एका रितीन चिंतून आनी एका रितीन चिंतल्यार खंडीत जावन आमचें कुटुंब सदांच सांगात आवरता आनी तें केदींच विबाडना केदींच तें वांटे पाटे जायना धनी आनी तिसऱ्यान धनी फांत्यार 9 वरार 12 वरार 3 वरार 5 वरार भायर गेल्लो हें कितें असो संकेत कितें मागण्याचो वेळ फांत्यार आमी सांगाता उठोवन मागणें करूंक जाय दनपारा वेळार मागणें करूंक जाय संजेच्या 3 वरां वा संजेच्या वा कितें आंबोरेच्या वेळार आमी सांगाता मेळून मागणें करूंक जाय असो संकेत ह्या ओपारींत आठापून आसा आतां सगळी ऑनलायनार चलता हर एक रितीन ऑनलायनार आमकां मेळटा सगळीं कामां तावन धरले हर एक रितीन आमी ऑनलायन पूण मागोवंकी ऑनलायन आसा आमच्या कुटुंबां सांगाता आजकाल ऑनलायनार आमी मागोवंक जाता तेर्सा वेळार कोण आमच्या परगांवांत आसात तांकां पुराक जावच्या वेळार आमी सांगाता तेर्स म्हणून ऑनलायन मुखार तेर्स म्हणूंक आमकां साध्य आसा आमकां म्हणूंक साध्य आसा 12 वरां वेळार आमकां सांगाता मेळून मागणें करूंक आमकां साध्य खंडीत जावं आमी इस्कालांत आसता आमी कामाच्या थळार आसता पूण त्या वेळार उडास करून आमच्या सांगात आमी मागोवंक जाता एक आमच्या बापाय एक नमान मरी आमच्या कुटुंबांत त्याच वेळार सांगात आमकां मागोवंक जाता आनी हें बरी संवय आमी खंडीत जावन करूंक जाय तिसऱ्यान चवथ्यान मोसरान रागान आमचो वेळ विबाडचो नाका मोसर केल्ले कोणी येदोळ बरो जाल्लो ना राग दवरले कोणी बरी जाल्ली ना उद्धार जाल्ली ना तांचें जिवीत रावुल्ले कडेच आसात कोणी बरें जाल्लें ना आनी हें ओपारेंत आमी चिंतिल्लें बरी आनी एका रितीन आमी चिंतून आमचें तें आसलें उणेंपण आमचें कितें आसा तें आमकां समाधान कर बरेंपण चिंतून हेरांत तें बरें चिंतून हेरांचो हुस्को आमी तिका दवर जियेल्यार खंडीत जावन आमकांय समाधान हेरांच्या जिवितांत ती बदलावण हाडूंक आमकां सांगता जें कितें दुनियान चिंतलें तशें आमी चिंतावंगी वा पयल्या आयिल्ल्या कामागारांनी दुस्सोन पाटी गेल्ले बरी चिंतून आमी जियेतावंगी हें सवाल आमकां समय विचारया काणिको घेवून आमी आयल्या बापा ओपून दिता
मागच्यो तुका भक्तीपणाचो करतो बापा स्वीकार तूं कर ये बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करूं लाभय देणे सगीता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करूं लाभय देणे सगीता हे बापा काणी को हे बापा काणी को म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव दे म्हूण मागात भोव पवित्र बापा आमचें समर्पण दयेन स्वीकार कर आनी भगवंत पियुसाचे शिकवणे खान दिवन खुरें भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवं आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत पवत्या मनान आनी मोगांचें कामकाम करपा दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पियूस तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रामूक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तो सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी एकाता जय सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें वंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस मनशां पासोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात Babarta so good, Bargatuya.
Gesù melo, Gesù ci pansala, Gesù novia e tolo. बापा जेजूच्या मरणासोने जिवानपणास आम्ही भक्तीपणे बगडास करता आणि वो जिवित सोडो आणि सोडवण्याची खालस तुका समर्पित तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत चेवतेले आम्हा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगीवन बापा, पीटर पौल आमच्या गोवळे बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडे. पुनः जिवानपणाचो बरवसो दवरून मरण पावल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे श्रगतींत मरण पावल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्त तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये संगती भगवंत झुजे तिचो पती भगवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानव बिल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पथा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या वेगपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची फाटकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निभा. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निभा. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवोनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागे. सम्या तुवें म्हजे भितर घेवन शेणटें भाग म्हाका भोवना पूण ज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. गोऱ्या गोऱ्या
स्वागत तुका नया सर्गीच्या अज्ञाते आमच्या प्रकाश तुझो वाकर चियेच्या पयण्यात आमच्या बुरवोशा पातका काळो निवडा पुरपेन तुझे नेठ सर्गीची पाडताक कुरपेन तुझे नेठ सर्गीची पाडताक पृथ्वीच्या बापा कुडीच्या जेजूच्या कुडी रक्ताचे जेवण आमचो दिसपडतो ग्रास करूं बगीबोन पियुसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली या पवित्र सभेच्या जागृत आनी बुरबेवंत गवळ्याचो दिनवाशी काळजाण उगडास करून तुझ्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला या पोशणा वरवीं आमचो बवार्थ थेर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावो या मी मागतां तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सभे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची ओळखा तुझी मजल मागेल्या तुझी मजल मागेल्या तुझी मजल मागेल्या पंपई रोजा सैबिनीच्या मानाक नोबेल उपकार मागची मागणी पातकाच्या कताबिणे जल्मले हांकुवारी आनी पवित्र रोजारीचे राणये बावार्थस्कत जावन खोटेपण जैतेवन जावच्या ह्या दिसांनी आदी मागा हान बावळती असलेल्या पंपईच्या पुर्विल्ल्या गांवांत तूं राणी आनी आवय जावन तुजो पाठ बांदूंक तुवें खुशी वेल्या बॉम्ब्यांक आनी देवसरांक नमस्कार करून आयिल्ल्या जाग्यार थावन तूं आज देव कृपेची आवय परी सर्गींची खाकुळतीची भंडारा संवसारार चाराय कुशींनी उदार मनान वणताय तुवें येदा वेळा खाकुळतींत राजवट चलोवच्या त्या पाटार थावन म्हजेरी ही आंकुवारी मरये तुजे खाकुळतीचे दोळे परती आनी तुज्या आदाराचे येदा वेळा गरजेंत आसच्या म्हजी खाकुळत कर कितलेशा जाणांक तूं खाकुळतीची माय म्हूण तुवें दाखयले बरी म्हाकाय दाखय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजांत तुका म्हजी सायबीण आनी पवित्र रोजारीची राणी म्हूण उलो मारता आनी पासारता नामान राणये खाकुळतीचे माये नामान तुज्या जिवा अमृता आनी बुरवोशा आमी तुका उलो मारता आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या खोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे सकाळी ते तुजे खाकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या खुशीचें सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय ये धायेळी ये मोगाळी ये दुलोबी आंकुवार मरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर आनी क्रिस्ताच्यो पसण्यो आमकां फावो कर पंपई माय मरिफात आमची तेसावां देवाच्या पांयां तळी दवरली देवान आमची मागणी आयकल्या जायत्यांक मागीर उपकार मेळ्ळ्यात त्या गाजाळांक परगांवांत बरें काम फोव जालां ह्या खातीर तीं अर्गां दितात 4 जाणांक बरी भलायकी फोव जाल्ल्याक एकल्याक गांवांत बरें काम मेळिल्ल्याक
दोगांक दिसपडतो ग्रास फोव जाल्ल्याक एकल्याक तेच्या बाड्याच्या घरांत बरी मनशां फोव जाल्ल्याक तेगांक वायटा विघ्नां आनवरांतले राखून व्हेल्ल्याक एकल्याक सोराच्या हातांतले राखून व्हेल्ल्याक तेगा तांकां मेळिल्ल्या सोरू उपकारां खातीर हर्गां दितात आमचे बराबर आमकांय मेळिल्ले आशिर्वाद आमकांय मेळिल्ले उपकार आमच्या मोती खडयां काळजांत तावून देवाक आमी हर्गां दिवया अर्गां दिवचें मागणें पंपेच्या फलक्यांत रोजारीचेर आनी म्हूण उलो करतना खुशी पावचे हे जेजूच्या पापकत्नांतले माई म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्हासान आनी भोवसळ उपकार बावळच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकारवंतीनी हांव तुजे थंय परत्यान फाटीं येतां म्हजो वर्तो मोखची खरी आवय तूं म्हूण म्हाका दाखयिल्ले तुजे थंय हांव येतां म्हज्या खंतीन तुवें म्हाका सोडून घालूंक ना म्हज्या कश्टान तुवें म्हाका बुजयलां म्हज्या आकांतान तुवें म्हाका समाधान मेळसें केलां कश्टांनी म्हज्या काळजाक रेवड घाल्या वेळार तुवें हे माई पंपयच्या तुज्या सिंहासनांत हांव काकुळतेच्या एका दिश्टी म्हाका संतोश भरीत केला बावरतान तुजे लागीं मागिल्ल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावल्लें आसाय तुजें बरेंपण आनी कश्टतलेची तूं कितली बिरमोत पावताय म्हूण सगळ्या संवसाराक कळीत आसलें जाल्यार सर्व रचना तुजे ससी धांवून येती आनी हांवें समेस्त मनशांनी आनी भडव्यांनी संवसारांत आनी सर्गाराजान आशिर्वाद दिले पंपय माये तुका अर्गां जावं आमेन आमी बसया आमची तेसवा पंपय माये मारिफात देवाच्या पांयतळी आमी दवरया 8 जाणांक बरी भलायकी मेळच्याक 10 जाणांक चीफ पिडा गूण जावच्याक दोगांक बरी सैरीक मेळच्याक 14 भुरग्यांचें देणें मेळच्याक तेगांक बरें काम मेळच्याक 3 कुटुंबांत राग मसर सोडून माय मोगान जियोंक एकल्यान बरें मार्क्स काडून परिक्षेन पास जावंक तेगांच्या जाग्याक बरें मोल येवन जागो विकून बसोवंक दोगांचें काजराचें कार्य बऱ्या तरान जावंक एकल्याचो व्यापार वृद्धी जावंक 5 जाणांनी चिंतलें कामां जावंक एकल्यान दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक एकल्याच्या कामांत तृप्ती मेळोवंक एकल्याचो मेडिकल रिपोर्ट बरो येवंक दोगांक परगांवाक वचून विजा मेळोवंक एका खाजरी जोड्या मदें राजी जावन बरो संबंद आसच्याक दोगांनी बरी जिणी जियोवंक करपा मेळच्याक एकल्या रावोंक बरें घर मेळोवंक दोगांचो फुडार बरो जावंक एकल्यान भाड्याक दिल्ल्या घराचें भाडें मेळोवंक एकल्यान बऱ्या तरान कामांत निवृत्ती मेळोवंक एकल्याक सोराच्या भिरांतींतलें राखूंक एका धर्मीक भाव भयणीक बरी भलायकी वावर करून करपा मेळोवंक तेगांक कुर्तीच्या केजींत जीख मेळोवंक ह्या सर्व तेसावां खातीर आमचे लागीं मागोवंक सांगलां त्या तेसावांचोय उगडास काडया ही सर्व तेसावां पंपय माय मारिफात देवाच्या पांयतळी आमी दवरया देमी घालया उगडास कर हे भोवताळ अंकवार मरी तुज्या आश्र्याक धांवलो तुजो आदार मागुल्लो तुजे मध्यस्थी सोदलो कोणूच तुजी कुमोक मेळनासतना पाटी गेलो म्हूण केदींच कोणें आयकूंक ना हे फातीणे धैर्य घेवन तुजे ससी धांवून येता
यांकुवारी म्हजे माये तुजे सस्ती येता पातकी आनी कंतिस्त तुजे मुखार रावता मनीस जाल्या देवपुताची आनी म्हजे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन. ये मरये तुजे लागीं पातयेंत मागले वरवीं कितलेशा जाणांक तुवें उपकार मागोवन दिल्यात म्हळ्यार आयकतना तुजो आदार सोदूंक म्हाकाय नवें धैर्य मेळटा. कसलेय खुरपा जोडूंक खुशी व्हरतल्यांनी तुज्या कोंता मरिफा जोडयेत म्हूण तुवें दोंगाक बसयला. देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवण्यो सांबाळ म्हूण तुजे लागीं परता. पंपय गांवांत तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासून तुवें जायतीं अजापां चलयल्या. तर तूं आमचीं दुखां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हळू करूंक खुशी व्हरताय. आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या भावडतान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारता आनी तुजे कुमोक मागता. भोव पवित्र रोजारीचे माये घळाय करिनाका. बघा तुजे बळादेवी खातीर म्हजेर विस्तारून म्हाका बचाव कर. आमेन. भाग्यवंती यांकुवारी हांवें तुका वर्णिसें कर. म्हज्या दुस्मनांचेर म्हाका बळ दी. भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनंती कर आनी क्रिस्ताच्यो पासण्यो आमकां फावो कर. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या एकल्या पुतान आपल्या जिणे मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं सस्नाच्या बचावेचें इनाम आमकां जोन दवरला. भाग्यवंत यांकुवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाटातल्या सोमी फाटलाव करिसो तांतू बसयले आमी जोडिसें कर म्हूण आमी तुज्या लागीं परताव. तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. सुम्याचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्गांनी संवसार. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सुम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आनी पिडेसांक भलायकी दिवच्याक आमचे पुरी तूं मनीस जालोय. बबरतान तुजे सरशी आयिल्ल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजे हात दवरून तांची पिडा तुवें गूण केले आनी बरी भलायकी तांकां लाभयले. विविध तरांच्या पिडेनी कोसतोवच्या आनी तुजे आवयची पंपय रोजार मायेची मजत मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या समेस्त पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजो दैवीक हात तांचेर दवर. त्या मरिफात तुजी गूण करची सकत तांचेर देवोवन दी आनी सर्व पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले निवारून कुडीची मोतीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी. अशें तुजे ते गूण बबरतान जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आशिर्वादा खातीर तुमची तकली बगायात. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसो तुमकां राखो. तुमचे भितर आसो तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान आसो तुमकां वाट दाखोवं. तुमच्या फाटल्यान आसो तुमची जतन करूं. तुमचे वयर असो तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्व पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच तुमचे सोबें आसो. आमेन. आयचे दिसांक सर येवन हें आराधन सोलोवन व्हरून मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन आपणाचे प्रसंग दिले जावन आसात. मनादीक बाप विवेक दीपक पिंटो, बेंदूर पिरगजीचे सहाय्यक विगारते. आमी तांचे लागीं हांगासर येजे नव्यानाचे मीस चलयचे म्हळ्यार संतोशान जायत म्हणून आज ते हांगासर आमचे सांगता. तांची मोगाची सेवा आमी मानून घेता. तांकां तुमचे नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या वावरांत सर्व बरें मागया. अपुर्ब्याचें कंतार दिल्या जॉन आनी ताच्या संगत्यांची देव बरें करूं. हे सगळे व्हिडिओ रेकॉर्डिंग केल्या डिवायन वर्ल्ड TV मालक स्टीफन मेंडीस आनी ताच्या वावरड्यांकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. गीत गाऊन हरसिया मोरिये, हरसिया आमचे माये. गीत गाऊन हरसिया मोरिये, हरसिया आमचे माये.
नितळ निर्मळ तोमोये आमचे सर्गीचे राणे नितळ निर्मळ तोमोये आमचे सर्गीचे राणे गीत गा गीत गावून हरसिया मोरिये हरसिया आमचे माये अंज बोडबे तुका मान दिता सांगोक तुका वंदिता अंज बोडबे तुका मान दिता सांगोक तुका वंदिता गीत गावून हरसिया मोरिये हरसिया आमचे माये गीत गावून हरसिया मोरिये हरसिया आमचे माये निर्मळ तोमोरिये आमचे सर्गीचे राणिये नितळ निर्मळ तोमोरिये आमचे सर्गीचे राणे गीत गावून हरसिया मोरिये हरसिया आमचे माये गीत गावून हरसिया मोरिये हरसिया आमचे माये पोंपैर सारमाये मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरी आशीर्वाद भगवान कृष्णाचे कृपे द्वारा आमकां आमच्या देवा आमच्या निस्मरणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे